तिसऱ्या दिसा गालिलेच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन जेजूक म्हणलें, तांचे लागीं सोरो ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. जेजून तांकां म्हणलें, दोणा उदकान भरात. आनी तांणी ती ओतोसोर भरली. कारभाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाखून पळयलें. कारभाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतोच हलको तो वांट्टात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या कुणां मदली पयली कुणां जेजून गालिलेच्या काना गांवांत केली आनी आपली महिमा फांकयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर बावाट देवलो.